हांगासरच्या सर या जगाची हाजरी मानून घेवन देवादेन कार्मेनांटी विशान सर्वांकी आमकां वक्त आसा तरी परत तिजो उडास जिवो करची 2 उतरां उलोवंक हांव आशयतां. क्रिस्ता थंय जल्मोन क्रिस्ता खातीर जियोन क्रिस्ता थंय पाटी गेल्लो सोबीत आत्मो कार्मेनांटीचो. कार्मेनांटीचें जनन पयशिल्ल्या बेलमाणान मार्चाची 5 तारीख 189 सालिसांनी 1 इसवेन देवादेन लाजरस आनी देवादेन सिलेस्तीन ह्या जोड्याच्या 4 भुरग्यां पैकी निमाणें जावन जाता. ल्हानपणाचें शिकप कॅथेड्रल इंग्लीश मिडियम स्कूल मुंबय हांगासर ती सोंपयता. उपरांत ती पाटी येवन तिच्या 17-18 वर्सांच्या प्रायेर एप्रिलाची 28 तारीख 1950 इसवेंत हळवळेचो तेदेळाचो सरकारी उद्योगीक बेसायदार श्री जॉन मिनेझसा लागीं जाता. देवोळ जोडे कश्टी नितीवंत जोडे आनी ह्या जोड्याक देवान 6 जाणां भुरगीं फावो केली. मालगडी डॉक्टर सिस्टर ग्लॅडिस, विल्फ्रेड मिनेझस, क्लिफर्ड मिनेझस, प्रेमा फर्नांडीस, विल्मा मिनेझस आनी नवीन मिनेझस. जें कितें कार्मेन बाय आशिल्ली तें आमी तांच्या भुरग्यां थंय पळयता. कार्मेनांटी ना जाल्यारय भुरग्यांचे तो हांसो आमकां कार्मेनांटीचो उडास जिवो करता. श्रद्धांजलींत 2 भाग हांव करता. हांवें आयकल्ल्या प्रमाणे कार्मेनांटी आनी हांवें पळयल्ल्या बरी कार्मेनांटी. हांवें आयकल्ल्या बरी कार्मेनांटी विशयान सांगचें तर लग्न जावन हळवळेच्या मिनेझा गेल्या कुटुंबांत ती आयिल्ली एक बरुल्लें कुटाम. केवळ घरा येवन 3 दिसांची ती व्हंकल आनी त्या दिसाक तिणें बेसायाच्या कामांत आपल्या सासूमाय सांगाता खांद मारिल्लो. सासूमाय शिस्तेची देवबिरांतीची मनीस देवादेन जिल्लाबाय आनी तिच्या मेटांनी कार्मेनांटी तिणें कितें केल्लें तेंच ती निमाणें म्हणसरी पाळण आयिल्ली. 6 जाणां भुरगीं गोरवां गोट्यान 2 जोड रेडे आनी हाची संपूर्ण जबाबदारी सासूमाय सांगाता कार्मेनांटी करतली. कामागारा सांगाता बेसायाचें काम पळोवन ती वेताना केवळ काम पळोवची सुपरवायझर ती जावंक नातली बगार कामागारा सांगाता कामाक हात मेळोवची व्यक्ती कार्मेनांटी जावंक नासली. आपल्या सासूमाय बरीच एक धैर्यादीक स्त्री कार्मेनांटी. त्या वेळार म्हाका उडास आसा तांच्या घरांत उज्याचें अवघड जाल्लें आनी त्या वेळार कार्मेनबायेन धैर्य सांडिनासतना सक्कड अनाहूत धैर्यान तिणें तिच्या मापण्याच्या बळान तिणें तें फेस केल्लें. हांवें पळयल्ल्या बरी कार्मेनांटीक सांगचें जाल्यार कार्मेनांटी म्हळ्यार तें खाली एक नांव न्हय, ती एक माया मोगाचो आनी मागण्याचो पुंजो. ती कोणायकी मेळोवन दी जावं ती वळखीची जावं ती वळख नातली. पयलें दिवचें तिणें तो माया मोगाचो हांसो. इटर्जीक मिसाक आयिल्ल्या वेळार कोण तिका मेळटा पयलें धरचें आय्या तूं गी म्हणचें बरें एक हांसो एक पटलून धरचो आनी एक किस दिवचो आसलो. आनी तिच्या त्या उम्यान तिच्या त्या हांसकुऱ्या तोंडान आनी तिच्या त्या वेंगेंत कश्टान आल्ल्याक बुजावून बेजारायेंत आल्ल्याक धैर्य हें हर एकल्यानी अनुभव केला म्हूण म्हजें भावन. काल्याक म्हळ्यार वैयक्तीक तरान हांव सांगूंक जाल्यार तिचें हर एक वेंग म्हाका धैर्य दिलां, म्हाका बळ दिलां. केदाळा एक खंय म्हणी उलोवंक अवकाश आसा वाड्यांत ती म्हणटली हांव उलयतां, हांव वाचप वाचतां, हांव बाबाताची प्रार्थना वाचतां, हांव काणीक एकठांय करतां.
आनी हें सांगतना ती तरणाटी दया आसली. 60 आनी 5 वर्सां उपरांत जाल्यार मागण्यान लितुर्जीन वाड्यांत तिजो तें एक्टीव इनवॉल्वमेंट आमी म्हणटा तें तरणाट्यांक ती देख दितली. तांच्या घरा खंयच्याय गरजेन कोणी व्यक्ती वचून दी खाली हातांनी पाटी आयिल्लें उदाहरणच ना. तांकी प्रमाणे वा तांकीच्या चड थोडे फावटी जॉनी सांगता मेळोवन तिणें दान दिल्लें आसा. मागीर आयिल्लें पाटी वेतना लोक तांच्या फाटल्यान गेटी म्हणसर वचून तिणें सांगचें आसलें, आमी इतलेंत दिल्लें पूण म्हजीं भुरगीं येतात, हांव सांगतां तुमी एक पाटी मेळा ती तुमकां आदार जातलें. आनी भुरग्यांकी तिणें हीच देख दिल्या. दिवच्या हातांत कार्मेनांटी बरी खंयचीं भुरगीं ती पाटी नात. तिका इतली नातरां आसात आनी म्हजें भाग म्हणयत त्या नातरां बरींच तिणें म्हाकाय पळयल्लें. आदले दीस सकाळाक आमकां उडास आसात. आमच्या घरा गाय सुकल्यार दूद दिनातल्यार कुशिल्ल्या घरांत आमी हाडचें. आमच्या घराक जर आंबे केळी चड जाल्यांत आनी एकल्याच्या शेजाराच्या घरा वांटून दिवचें आसलें. आनी ह्या वेळार तें दूद हाडचें काम तांच्या घरांत पावलं म्हाकाच आसलें. खरी एक दीस सांजेर हांव वेताना खाली हातांनी तिणें म्हाका पाटी धाडिल्लेंच ना. कितें ना कितें कांय नातल्यार फ्रिजांत घाल्लें 2 स्लायस ब्रेड करन ते एक हॉर्लिक्स करन म्हाका दितली. हें तिच्या नातरांत हांव एक वांटो म्हूण हांवें तुमकां जस्ट सांगचें. तिची भुरगीं येतना पयलें एक फोन करतली, अंद दिसा येतात शामे तूं सांजेर ये. आनी तें फोन केल्ल्यान म्हाका एक बारीक खुशी जावची. जाल्यार म्हळ्यार खाली हातांनी आनी ती धाडिना कांय मणी दिता म्हणून. त्या वेळार जर तर आमी एक भायल्या गांवचें खाण केलां जाल्यार इतल्या जाणां मुखार हांवें सांगचें आमच्या वाड्याच्या दोगा कुटुंबांत हांव तें मात्र. कार्मेनांटी मीस म्हळ्यार तिका तें एक खाण म्हणल्यार अत्म्याचें खाणाक तिणें मस्त महत्व दिल्लें. सबार फावटी आमी पळयलां तिका पांयाच्या पोंदार दूख आसली. त्या दुखेन तिका वणो घालून पांय तेंकूंक जायना आसलें. सबार फावटी आमीच म्हणा कार्मेनांटी त्या पांय वाटेन त्या पांय दुखेन तूं कित्याक सदां दिसाक येताय. तिणें म्हणचें दूख आसली. सिस्टर ग्लॅडिसाक हांवें फोन केलें. तिणें गुडयो सांगलें, हांवें खाण गेलें. हांवें रातभर मागणें केलें आनी अजापूत जालें म्हज्या पांयाक दूख ना. हें तिच्या भावार्थाची एक व्हडली साक्ष. पावस आयलो, आवळ आयलें, अतिवृश्टी अनावृश्टी पुराय जालें आनी निमाणें लोणीच्या वेळार कार्मेनांटीन सांगचीं तीं उतरां. घाल्लें बीन पुरा वळोवन गेल्लें तरी देवान आमच्या गाद्यांत पीक दिवच्यान कितेंच उणें करूं ना. ही तिच्या भावार्थाची एक साक्ष. कोणीय मेळोन दी तांच्या तोंडार इल्लेशे कश्ट म्हूण तिका भोगतात जाल्यार तिणें म्हणचें दैर सांडिनाकात, मागणें करा. दुखी सैबिणी कडेन तुमची दूख सांगा. आनी हें तिणें प्रत्येक जावन एका गर्भस्थ चलयेक पळयतना तिच्या तोंडांत हांव येवचीं पयलीं उतरां हीच, तूं दुखी सैबिणी कडेन माग आनी तुजो प्रसव सलीस जावन जातलो. एका भौशा गर्भस्थ चलयेक हें तिणें दिवचें धैर्य. तिसऱ्या वर्दीन तिजी सेवा खंडीत जावन सगळ्यांनी उडासान दवरचें आसली. तिसऱ्या वर्दीची मिटिंगां आटो प्रायस्तांची पिडेस्तांची आश्रयांची भेट. तिका तांकां ना जाल्यार कसलीय कामां आसल्यार ती एका कुशीक घालून तिसऱ्या वर्दीच्या कार्यांत ती मोगान आनी सेवेच्या मनोभावान पात्र घेतली. धर्मिकांतय तिचो अभिमान अपार. प्रायस्ती आसली जाल्यार खरी एक धर्मिका ती प्रायेन कितली ल्हान जावं दी तिचो एक महान गूण म्हळ्यार तांचे लागीं बेसांव मागचें. केदाळाय तिणें गूड मॉर्निंग फादर, गूड मॉर्निंग सिस्टर भौशा म्हूण सांगलेंच ना. बेसांव मागची, बेसांव काडची तिची एक व्हडली संवय. दिसाक कितले तेर्स करतली ताचें लेख ना. कितले मागणें करतली ताचें लेख ना.
प्रत्येक जावन करेजमाच्या वेळार उपवास सॅक्रिफीस सक्रामेंटाची भेट ती सुकयनातली आनी भुरग्यांची परीक्षा तिच्या नात्रांची परीक्षा आसलेली तिणें केदाळे म्हणजे आज हांव जिंदवार करता म्हजी भुरगीं म्हजी नात्रां अर्ल्या कामाक आज पयल्या फावटी वेगळे आसात आनी खंडीत जावन तिच्या मागण्याचो फळ सकट तिच्या कुटुंबाक भुरग्यांक मेळ्ळा. तिका केदाळे म्हणजे म्हाका 6 जाणां भुरगीं मात्र न्हय म्हाका 6 आसात म्हणून. कित्याक म्हळ्यार हर एका सुमेक या जावया ती सासूमाई जावन नातली. ती भरपूर आवयसो तिणें मोग दिला. तिणें केदाळे म्हणजे आज आमचो विक्टर येता, आज आमचो विन्सी येता, अनिता येता, ट्रिजा येता, विना येता, तांकां अर्लें खांड म्हळ्यार बारी हांव आज तें करतें आसा. पांय वाटेन मिसाक येवन पाटी वचोन तांदूळ वांटून फुगार दोन आपां करचें आनी म्हळ्यार तिका तें बारीक संतोश. तिणें केदाळे तें काम म्हणून खाण गेल्लेंच ना. आपल्या भुरग्याक आपणें करचें म्हणल्यार त्या मनोभावान ती करतली. खंडीत जावन 1 वर्स संपलें तरी थोड्या विशयान आमकां कार्मेन बाई ना म्हूण बोगना. ती आसा म्हणून तूं भोगता. तिचो तो फोटो पळयल्यार खंडीत जावन ती बोगनागी आमकां ती हांगासर ना म्हणून. तिची ती हाजरी म्हाका त्या मरणाच्या इन्विटेशनान तो फोटो पळोवन हांवें चिंतचें म्हणजे इतल्यार हो कार्मेन आंटी नांगी म्हणून. तिची हाजरी सगळ्यांच्या आमच्या काळजा मनांत ती दवरून गेल्या. कितें लिगॅसी ती कुटुंबां समाजीक वाड्याक सोन गेल्या. आमी ती पुंजावन दवरूंक आसा, आमी ती सांबाळूंक आसा. खंडीत जावन कोंकणींतले फामाद पद सांगता, आवय ती जावन दी म्हातारी, आवय ती जावन दी पिडेस्त, आवय खंयच्याय परिस्थितीर ती आसूं दी, आवय ती आवयच आनी तो जागो खंडीत जावन कोणायकी भरती करूंक जायना. सर तुमी भुरगीं तुमच्या कुटुंबा सांगाता आसात तरी कार्मेन आंटीचो जागो तिका तिच सामा. काल्याक म्हळ्यार जॉनिया पयशिल्या कामान सरकारी कामान ताका वेळार घरा येवंक जायनातल्या तवळ सर्व भुरग्यांक एका सुतान गुंतून दवरली ती कार्मेन आंटी. भोवशा ही थोडी उडास हांवें जिवो केलो. म्हज्या वरवीं चड उडास तिच्या सांगाता चड चडावड तुमचे तेणी आसात. उडास आमी जिवो करया. कार्मेन आंटी ना म्हणली बेजाराय आमकां आसा जाल्यार आमचो एक खंडीत बरवसो तिच्या मागण्याचें फळ तिच्या आत्म्याक खंडीत जावन मेळ्ळां. सर्गतांव ती सर्व पळ्यो पावर्ताच्या दृश्टेन सकतली. अखेर करच्या फुडें कुटुंबाची 6 जाणां भुरगीं तुमी आसात. तुमकां जाणवाय दिवची या श्रद्धांजली दिवचें तितलें व्हडलें हांव न्हय. पूण हांवें तुमकां 6 जाणां भुरग्यांक ल्हानपावन पळयल्या प्रकार जॉनियाबाची शिस्त कार्मेन आंटीचो मोग तुमच्या 6 जाणां थंय आसा. आमी ती शिस्त आनी मोग तुमचे हांव आशयता. कार्मेन आंटी ना म्हणलो तो जागो तिणें चलल्या वाटेन तुमी आमकां बरी देख दिवन तुमी मुंदवरसिया म्हूण तुमचे कडेन उपकार मागून कार्मेन आंटी हांगा जमलेल्या सर्वांच्या तर्फे हांव सस्नाचो विशय मागतां. तिच्या आत्म्याक सोमीदेव सर्वासांव लाबोवन दी म्हूण तुमचे सांगता. तुमच्या तर्फे म्हजें मागणें देव बरें करूं. कार्मेन बाई आमचे मदें ना म्हूण चिंतो नाका कळस बघता. ती हर एक मागणे रेतीरे सदां मिसांग रोसा काजरान मन्ना मिसांग पयले पावतली. तिच्या मन्नात वाड्याक रिक्तेपण बघता. तें खरें. भोव सोंप्या उतरांनी श्रद्धांजली दिल्यार तुमकां देव बरें करूं. आतां हांगा हजर आसले आमचो मेस्तान धन्यवाद दिवन मुखार येतात मानेस नवीन विलेजर्स. Mogę eu vou aqui se eu nunca sou mais tanto.
घर आमचे रिथे जाल्ले मम्मी आमकां सोडून गेली मन आमचे बेजार जाले काळीज आमचे आजुनी रडटा मम्मी ना म्हणले चिंताप येतना खंडीत मतीक बेजाराय भोगता पूण ती आज संगराजांत देवा सांगता आसा म्हूण चिंतना एका तराची दादोसकाय भोगता एक वर्स संपले जायतो उडास आमी काडलो मुखले आमच्या जिवनांत खंडीत तो उडास आमकां आदार जातालो शर्मिळान सांगला तरी मम्मीचे जायते गुण सदांच आमच्या उडासाक येतात मम्मी जावन आमी भुरग्यांनी मोगाचो अनुभव केलो तिणें तिका संपूर्ण कुटुंबा खातीर आनी भुरग्यां खातीर दिलें सगळें तिजें जीवन आसलें आमी भुरगीं तेंच तिजें सोपान आसलें भुरग्यां भशेन चिंतली भुरग्यां खातीर जियेली भुरग्यां खातीर तिणें मागलें भुरग्यांक बरी देख दिली एक बरें कुटुंब बांदून हाडलें आज आमी देखूनच मम्मीच्या मोगान सोय जाणां भुरगीं आज हांगासर एकठांय जाल्यार आमचे मदें तो मम्मीन घाल्लो तो मोग मम्मी जावन आमी मोगाचो अनुभव केलो आनी आज ह्या वर्साच्या दिसा दीस परत आमी धन्य देवाक म्हणटा आमकां तुवें इतली बरी मम्मी दिली मम्मी द्वारी आमकां बाबाक दिले मम्मी द्वारी तुज्या मोगाचो अनुभव दिले मम्मी द्वारी एक बरें जीवन दिलें आज आमी कितेंय जावन आसा तर ताका कारण मम्मी मम्मीचे मागणे मनशांत कांयच दुबाव ना ह्या बसत धन्य देवाक कालसन हांव आमच्या कुटुंबाच्या तर्फेन अर्घ देवा भोगलाप देवा म्हणटा आज ह्या वर्साच्या दिसा दीस आमच्या फिरगस ह्या जाग्यांनी आमकां जायतो आदार दिलो मिसाचे बलिदान पेटयले उपरांत हांगासर सिमीत रेगे आयले हांगासर फाला कितें आयले त्या बसत आमचो पॅरिश प्रिस्ट फादर आल्बर्ट कास्ता हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा तशेंच हेर फादराक मिसाच्या बलिदाना वेळार जे आशिल्ले फादर जेरोम पैसिला बेंगलोर टावन आयलो हांगासर फाला कितें आयल्यात आमचेच लिम फादर म्हणचे आमी फादर आल्फोन्स डिलिमा थंय मागण्याच्या मिसाच्या बलिदानांत आशिल्ल्यानी हांगासर हॉलांत ते आसात आनी मिसाचे 6 बेटवणी केल्ले फादर रॉक आनी फादर जॉसी हांकां समेस्तांक कुटुंबाच्या तर्फेन देव बरें करूं अपूर्वाचे गोंयार आशिल्ले मिसा वेळार त्या गायन मंडळीक देव बरें करूं म्हणटा शामी शर्मिला आमी मोगान ताका शामी म्हणचे आमचे सजराव वाडिल्ले चेडूते अपूर्बायेच्या उतरांनी मम्मी विशयान उलयले म्हाका एकही शब्द रॉंग म्हणून बगना हर एक ताणें उलोवची उतरां हे करतना म्हाज्या मतीन ती मम्मी विशयान रिप्लेस जाले कितली बरी मम्मी आमकां देवान फोव केले म्हणले सगळे चिंताप म्हज्या मतीन आयले शामी अपूर्बायेच्या उतरांत मम्मीक श्रद्धांजली अर्पिल्ल्याक तुका आमचे कुटुंब आभारी जावन आसा वाड्याचो गुरकार लॉरी ह्या कार्याची संपूर्ण जबाबदारी ताणें ताज्या माथ्यार काडली खंयच तुमी बरी करनाकात हांव आसा म्हणून हर एक जबाबदारी ताणें काडून गेली लॉरेन्स मिनेझस आमी मोगान ताका लॉरी म्हणचे देव बरें करूं तुका कुटुंबाच्या तर्फेन त्या हॉलाचो मालक तशेंच ताचे कॅटरिंगाचे अरेंजमेंट केल्लो वॉल्टर आमच्या फिगेजीस वॉल्टर तुकाय देव बरें करूं फेलिक्स अपूर्वायेच्या गोंयार तुवें सजोवन व्हेले थंयसर कीबोर्ड करून खेळ्ळे हांगासर सावंड सिस्टमांनी तुवें अरेंज केलाय तुकाय देव बरें करूं फेलिक्स लॉरा MC जे खाली सजोवन व्हेल्ल्याक तुकाय आमी आभारी जावन आसा मोगाची तुमी फिरगस करा तशेंच आमची सैरी दैरी वळखीची इश्टामंत्रां पयस पावणी आयल्यात फिरगेची तुमी समेस्तां आयल्यात तुमचो वेळ ओके
मोलादीक पूण जाल्यार आमच्या मोगान आमच्या कुटुंबाच्या मोगान तुम्ही हांगासर आयल्यात त्या पासून तुमकां समेस्तान कुटुंबाच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा समेस्तान एका सुपुत्रान देव बरें करूं. थँक्यू.